गोंयचो वेळीप समाज वेवसायान चड करून शेतकार. आपली सैमप्रिय जीण आनी आपो उरपी स्वभावाक लागून ते आपल्या नांवाचेर मिरयतात. सैम इबाडीन आसतना सैमाच्या कुसवेन कशें जगप हें शहरांतल्या मनशांनी वेळीप समाजा लोकां कडच्यान शिकचें. मूळ वा नीज गोंयकार कोण हें आमी सामान्य लोकां कडच्यान जाणून घेवया. ओरिजिनल गोंयचो म्हणजे ते आतां आमी म्हणटा न्ही गावडे कुडबी म्हणटा ते ओरिजिनल लोक पोर्चुगीज लोक न्हू आमचे गावडे पयलीं सुरवातीक Gaudis and Hindus and Catholic and everybody. The Portuguese people. OBCs. Kundis. See, the history of Goa, should begin with the history of the Nis Goinkars, that is the Kunbis, Gaudas, Velips, Kharvis. Now, when you talk about Kunbis, Gaudas and Velips separately, I also had that impression that Kunbi is different from Velip, Velip is different from Gauda. They all belong to one stock which is called the Proto-Australoid Mundari stock. गोंयचो चडसो समाज हो शेतकारांचो. ह्या शेताचेर तांचें पोट चलता. तांच्या धंद्या विशीं आमी आनीक जाणून घेवया. एग्रीकल्चर म्हणजे सस्टेनेबल. एग्रीकल्चर म्हणजे आतां आमची जवळ स फॅमिली काबार जाले फिनिश जाल्यो. फक्त एग्रीकल्चरान करीत जा आनी बेस्ट म्हणजे क्लायमेट बरो उरता, जिवन बरें उरता आनी तुका हें ना टेंशन म्हणटा ना. खाण जेवण हे लोक सजुतायेचोच एक भाग. गोंयांत आमकां विंगड विंगड खाण जेवणाचे प्रकार पळोवपाक मेळटात जे गोंयकारांची वळख घडयतात. जेवण म्हणजे आमचे स्वताचे, आमी स्वता तयार केल्ले तेच जेवता आमी. खावपाचें जेवण करपाचें आनी एक्स्ट्रा आसता तें मागीर विकपाचें इतलेंच. वेगवेगळे समाज, वेगवेगळी नांवां आनी होच एकवट आमकां गोंयकारांक आमची वळख दिता. In Tiswadi or Ilyesh, we call them Gaudas. Ponda, we call them Gaudas. In Sange, Kepe, Kankon, we call them Velips. And in Salset, we call by their proper name, that is Kunbis, that is the original name. So they are all basically agriculturist community and they are all Kunbis. Originally, the land of Goa belongs to them, and they all lived in a system called a Gaonkari system. They are the original Gaonkars of the village, and they till the land on a community basis. So they created this Gaonkari system, which later on during the Portuguese times we call it comunidades. आमची कम्युनिटी म्हळ्यार आमी एक्चुली आमी हांगा रुलर जे कोळम एरिया आसा पळय न्हू ते आमी कोण सांगता तेणी सांगलें जाल्यार आमी सांगता तें तेणें आयकोपा जाय अशें.
पयलीं आमचं जे पळय एन्सिस्टर आहा पळय न्हू तशें शेत आमचें तयार केल्लें सगळें. पूण हे कितें पयलीं आमची जमणी आसता स्वता आमी तयार केल्ल्यो. पूण आमची आतां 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 बाकीचें कितें जालां जमनी आहा त्यो आमची सगळ्यो चडांत चड हाय जे कोण आसा पळय न्हू कम्युनिटी तेंचे आमची सगळी हडप केल्या. कोणी बायणी शेळीली तुका कोणी बायणी गाजीली तुका कोणी बायणी गाजीली सासवानी सासऱ्याचा बंधू कसा घेऊ भरी भार बंधू कसा घेऊ भरी भार सासवानी सासऱ्याचा बंधू कसा Comunidades were not created by the Portuguese. Again, this is a misconception that many people have. The original word is Gaonkari. Later on, their lands were usurped, their rights were usurped by the Dravidians and the Aryans. This is the authentic history of these people. म्हळ्यार आतां सुद्दां शेत आमी रोयता थोडे पूण ते नांवार दुसऱ्याच्या. पूण ते केन्ना तांकां शेत खबर ना, केन्ना हें काम केलें ना, केन्ना कांयच केलें ना. In Salsette, we still call them Kunbis by the original name. That is, after conversion in Salsette, the Kunbi women don't wear a bindi or a kumkum on their forehead. But if you ask me which is the original heritage sari of Goa, it is the Kunbi sari. That is the red checked sari with a detli. They were not wearing blouses. Now in Kortali side, like in the Murgaon side, some of the communities continue to be called as Gaudas and they are known as Christian Gaudas. The dancers, Christian dancers, maybe male or female, all are dancing with the original songs. Those were sung before they became Christian. कितलींशींच देवळां, कितकेशेच देवी देवता आनी तांकां हरावपाची, तांकां पुजपाच्यो वेगवेगळ्यो प्रथा. आमी देव म्हणजे फातराचो आमचो एक फातर नाल्यार झाडाचे पिपळ ताका आमी हें करता वर्सा एक पावटी तेजी हें करता ताका पान दिता, मागीर तांकां सुपारी दिता, मागीर अशें फूल दिता, अशें करून ताका वर्सा एक पावटी हें करप झाडाक. वाघ म्हळ्यार आमी देव मानता, आमी मारपा जायना ताका हें करपा जायना. अशें आमचें सर्पूय तसोच, सर्पा आमी मारपा जायना. See, when you start the history of Goa with Parshuram, we are denying the right of the Gaudas, Kunbis and Velips, who are the original inhabitants of this land, their legitimate right to begin the history of Goa with them. We have to begin the history of Goa with them. Parshuram comes much later in the Aryanization. So our chronology of history will begin with Kunbis, Gaudas, Velips, then you come to the Dravidians, then come Aryans. गोंयांत एक व्हड लोकसंस्कृतीक दायज आसा जे आमकां गोंयच्या सगळ्याच वाठारांनी पळोवपाक मेळटा. In folk tradition, there are main three categories. We always consider three main categories. One is song, folk songs, folk dance and folk theatre. आमी कितें करता, आमचे लोकल ड्रामा करता, म्हणजे कितें करता एक एक बारीक बारीक नाटकुली करता आनी ती दाखयता. म्हणजे कशें एन्शंट टायम जी कशें कोण कोण जाल्ले तें करता आनी तें दुसरी गांवां वचून करता. एक 5 दीस सुमार दुसरी गांवां येता. आमचो कोळम आसा, आमी रिवणा येवन ते करता, दाखयता तांकां तेंची फॅमिली आनी ते रिवण जे आसा ते आमचे अशें करून चेंज करता. भूमी मंडळा ओ पावस पडला आयज पंढरपुरा.
गोंयकारांच्या धर्मान लोकवेदान अश्यो कांय सण परबो आसात ज्यो फकत दादल्या खातीर वा फकत बायलां खातीरूच आसतात. In Goa, there are two major festivals. One is Shigmo, another is Dhalo. So in Shigmo, the participation is exclusively by men.